महासंघ किंवा शेतकऱ्यांखातीर मोपाच्या एका प्रकरणाखातीर मोठ्या स्थापना झाल्या त्याचे संपादक या समाजात जागे करणे आम्ही शिवाजी महाराज खैसर असे आमकां हे करूंक ना अंधश्रद्धेत करूंक ना म्हणून आयच्या सभेत सगळ्या एकत्र तुमकां जे जे हांगा निषेध करपाचो आहा त्या ज्या तुमकां पद्दतीन तुमच्या हांगासर निषेध माना फाटी रावू नाका हे जगूच अशें आसा आवाज के बाजार में खामोशी पे इजाजत को तुमचो जर आवाज जागो जायना पेडणेकारांचो जाल्यार समजा ही सुरवात आसा तेची दुरुस्त करपाचे आस्ते आस्ते वीस तुमच्या सगळ्या पर्यंत वयतले आज आमचीच जागा आमची जागा असूनही खासं मांडक घडता म्हणतीचो हो त्याला हे बसून येयला कोण हेचो जागो तुजो येयला बसून एक गाव आणि एक देवस्थान आशिल्लें आतां ह्या उद्योग भितून आसता कारण आम्ही आमच्या हातकाळून त्याची हाती दिल्या मानवपाणी दिली असते आणि जरी आमचे झाड असले आमचे जाल्यार श्रीमंत त्यांचे असते आपण मोठा जे पीडित शेतकरी असतात तांकां लागून आमी हांगा ठराव दोन मांडला तो तुमी हातवर करून मंजूर करतो पयलो ठराव असो की नारायण साळगांवकर आणि सुरेश तळगडकर ह्या दोन कुटुंबाची जी घरां पडल्यात मोपा शिमेच्या आडवण थंय त्या जाग्यार तांकां तशीच घरां बांदून दिवची हो पयलो आमचो ठराव आसा आणि दुसरो ठराव सगळे हातकडून अनुमोदन करात आणि दुसरो ठराव आसा की ज्या मोपा पीडित शेतकऱ्यांची जवळजवळ 1 कोटी जमीन गेल्या तांकां फक्त 25-35 रुपया असो मोबदलो दिला जाला त्या खातीर आमची दुसऱ्या ठरावाची मागणी अशी आसा की आज मोपा वाठारांत जवळजवळ 1,500 रुपया प्रति स्क्वेअर मीटर जाता आणि आयच्या लँड एक्विजिशनच्या कायद्यान तांकां 4 पटी मेळपाक जाय म्हणटकीर दुसरो ठराव आमचो ज्या शेतकऱ्याची जमीन गेल्या तांकां